भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आज आमकां जाणेक लाग म्हणटागी साम चॅप्टर 54 वर्स 4 पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. ह्या सकाळीच्या वेळा हे बापूरबाईचे एक मोठे उतार प्रत्येक तरान म्हणटागी साम चॅप्टर 54 वर्स 4 पळय देव म्हज्या आदाराक येता. आज तुमच्या आदाराक देवच स्वयं आज तुमच्या आदाराक येता. जांफ्रो हप्त्याचो पयलो दीस हप्तो सगळो कितल्या बरी निरासपणान गेला जांफ्रो कितले बेजारांनी खंतीन गेला जांफ्रो. म्हज्या मगच्यान आज हे उतार आमी बापूरबायांनी हाडया आनी उतार म्हणटा की पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. पातकातावन वायटातावन खोटेपणांतावन म्हजो जीव तो सांबाळटा. अवघडातावन अनाहुतातावन आज सगळ्या वायटातावन म्हजो जीव म्हजो देव सांबाळटा. म्हज्या मगाच्यान आज त्या देवाक अर्घा दिया. हे सकाळच्या वेळार व्हडा संख्यान जमोन आसा हे सकाळच्या वेळार ताका आराधन करूं ताका अर्घा दिवं ताका स्तुती करूं. तो देव हो सगळो हप्तो सांबाळून व्हरूं दी. आमचो जीव तो राखतालो आनी आमकां हर एक येतना वेतना तोच आमच्या सांगाता आसा. कित्याक इस्रायलाचो राखणो जेमेना निदाना हर एक दिसा तो आमकां राखूंक आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर त्या सुम्याक आमी अर्घा दिता आसतना आज हांवें तुमचो मोग केलो म्हणल्यार गायनाद्वारी एकांतरान त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी दिरवास म्हजो जीव समर्पिलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मोरी सोंपेलो मोगच्या दिता हावलो हांवें तुमचो मोग केलो तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्या दिता हावलो मोगच्या दिता हावलो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाचो सुम्या तुवें केलोय तसो तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो सुम्या ती आदार सुम्याक आदार ती गुरबेसो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाचो सुम्या
सौम्य तुवें आयलोय तसो सेवक जावच्याक पेल्यासो सौम्य आदार दी कृपेचो. आज कृपेचो आदार आम्ही मागून घेवया. त्या सौम्या अर्घ दिवया सकाळीच्या वेळा. कित्याक उदार म्हणटा की आज हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. सौम्यान आपलो जीव आम्हा सर्वां खातीर दिला. कित्याक आज आमी जे म्हणून जीव आमकां जणकल्या त्या सौम्यान शिकयला. परतूर हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. तर जेजूक अर्घ दिवया, वाकणया आनी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव जिनिव्यो हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हज्या मम्मीची आनी भोवजीची साथ दिवंक शेतां. म्हज्या मम्मीक युरीन इन्फेक्शन आनी ताप आसल्या वरवीं तिका कठीण दूख आसली. तिका सोसूंक जायनासलें आनी वोंकी आसली. त्या टायमार हांवें डॉक्टरशेन व्हरून गेले दाळा. तिका हॉस्पिटलाक एडमीट करीचें म्हूण सांगलें. त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट करत रावलें आनी म्हज्या मम्मीक दिलें. 3 दिसां उपरांत तिजो ताप नॉर्मल जालो आनी एका हप्त्यान तिजें युरीन इन्फेक्शन नॉर्मल जालें. त्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे भोवजी 1 वर्सां जावन गांवाक आयल्याक त्या कंपनीच्यांनी ताका पाटी कामाक आपोवन येतलें. ते दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें म्हज्या भोवजीक दिलें. तें रिपीट करत आमी रावल्या. 1 वर्सा उपरांत त्या कंपनीन ताका पाटी कामाक आपयलो. देवाक जावं अर्गां आनी वगळाक. तशेंच म्हज्या जिणेंत एक पटी ल्हान ल्हान विशयान मागल्यात दाळा म्हाका देवान फावो केल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. थँक्यू, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लविना. सोमे जेजूच्या नांवान हांव साक्स दिवंक आशेतां म्हजी आनी म्हज्या मम्मीची. म्हज्या मम्मीच्या आंगार एक गुळो उदेल्लो आनी दाक्तेराच्या वखदान गूण जावन नासलो. हांव एका संस्थ्यांत 7 वर्सां जावन काम करता आसां आनी फाटल्या 3 वर्सां जावन सॅलरी इन्क्रिमेंट जावन नासलें आनी सांबाळ मस्त उणें आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव आनी म्हजी मम्मी सदांच रिपीट करनासल्यांव आनी सदांय ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान भाग घेवन आसल्यांव. पिटिशन धाडून हप्त्या भितर मम्मीच्या आंगार उदेल्लो गुळो नापयस जालो आनी म्हाका मे म्हयन्याच्या सांबाळांत इन्क्रिमेंट जाला आनी म्हजी सॅलरी डबल जाल्या. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी बाळूक जेजूची आशिर्वादां तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोवणी आमी जणेकली उसान म्हणया वेळार साम चॅप्टर 141 वर्स 8. तुका सर्वेस्परा मुचे देवा, मुचे दोळे उबारता, तुका हांव शरण येता, म्हजो जीव सांबाळ. साम चॅप्टर 141 वर्स 2. दुपा बरी मुचे प्रार्थना तुजे मुखार सोडून दी, म्हजे उबारलेले हात तुजे मुखार सांजेच्या पेटोवणे बरी जावन दी. साम चॅप्टर 121 वर्स 7 and 8. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदां काळ. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजे आशिर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 144 वर्स 8. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचता सर्ग आनी संवसार. आज आमकां रचलो, आमकां सांबाळटलो, आमचो जीव जाता आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आनी परत 2 टेस्टमनी आयकून त्याची चूक आज आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेंगलोरतान उलोवचें. म्हज्या तोंडाक बेलपल्सी जाल्लें, तशें म्हळ्यार नर्व डिजॉर्डर जावचें. हांवें डॉक्टराचें ट्रिटमेंट केलें. तें सारकें जावंक सुमार तेंप लागता म्हूण सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. म्हज्या पुता, तूं पिडेंत पडल्यार आलक्ष करनाका. बागार सर्वीस लागीं माग, तो तुका बरो करतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. हें उतर हांवें सगळो दीस म्हाका टायम आसल्या वेळार आनी सगळ्यो दीस हांवें तें रिपीट केलें आनी म्हजें तोंड
मस्त तेंब लागचें तें बेगीनच एका म्हयन्या भितर सारकें जालें. येदें व्हडलें हजब केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या सर कुटुंबाक हांव देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. My name is Alex Fernandez and I'm from Goa. Today I would like to share two testimonies that happened in our life. The first testimony is about myself, that I was having a problem of running nose for several years and I have done many medicine to recover my illness, but nothing happened. One day when I sent petition to Brother Prakash, he asked us to repeat Psalm 91:10, Psalm 6 verse 8. I kept repeating almost a month and I found feeling better and I'm totally good now. Another next testimony is about my child Valeria, that her eye was tilted and I sent the petition to the Brother Prakash. He asked us to repeat Psalm 41 verse 3 and Psalm 121 verse 7, and my wife repeated several times to the month, and now her eye looks normal, same as other eye. Today I would like to give thanks and praise to Almighty God for such a wonderful miracle done in our life, and also give thanks to Brother Prakash and his team keeping us in prayer. May the Almighty God gives abundant blessing. Thank you Jesus, praise you Jesus. या सकाळीच्या वेळार मोठव्या शिकवणेक आज आमी तयार जावया. म्हज्या मोगाचेनो, हर सकाळी तुम्ही देवाची उतर ऐकून त्या देवाच्या उतरान तुम्ही बळवंत जाला. अनेक सकाळी एक प्रॉमिस पळया म्हज्या मोगाचेनो, उत्तेजनाचे उर्बेचे उतार जावन आसा पळया. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 निर्गमनांत 23-20 वेळी पळया. तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. बापूरबायची एक प्रॉमिस पळया म्हज्या मोगाचेनो. पण हांव पोर मोइजेचे एक पिक्चर पळोवन आसलो. मोइजा जर हांव अब्राहमाचे मोइजेचे हे समस्त पिक्चरां पळोवन आसा. म्हळ्यार कशें त्या पिक्चरान तांचे एक्शन रिएक्शन कशें तुमी जावं फुडें उरली पिक्चरां पळयता. हांवें चड जावन पयलें ओल्ड टेस्टमेंटाची पिक्चरां पळोवचें, कित्याक म्हळ्यार तांतूं भारी एक मिनींग. हांव ते मोइजेचे पिक्चर पळयता आसतना मोइजे जेन्ना तांबड्या दर्या लागीं येवन जेन्ना फरावेचें सैन्य सगळं ताच्या फाटल्यान येता आसतना त्या लोकांची कावजणी, त्या लोकांची भिरांत, तो लोक कशे मोइजेक क्षीण करता. आमी हांगाच मोरते आसल्या कित्याक आमकां परतून ह्या दर्या तडी मोरोंक हाडलाय गे. थंय जाल्यार 2 मार मारता आसले आमकां, हांगा ते आमकां जिविशीत मारता फरावेचें सैन्य. आमकां सोडचें ना तें. जाल्यार मोइजे सगळें आयकून शांत रावता आनी देवाक उलो मारता. म्हज्या मोगाचें न्हू, बापूरबायचें उतर पळय एक्सोडस 23:20. आमकां जण एकल्या हर एक दिसाक आज देव सुवात दाखोवन आसा. हर एक दीस आमकां देव राखोवन आसा. हांगा म्हणटा पळय भासोणी बापूरबायची, तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक पावोवच्या खातीर आज हांव एक दुताक तुमच्या मुखल्यान धाडटलो. तुमच्या मुखल्यान आज देवाचो दूत आमच्या मुखल्यान वेते आसा. देवाचो दूत आमकां वाट दाखोवन आसा. देवाचो दूत पळया म्हज्या मोगाचें न्हू, जेन्ना इस्रायल परसा हांव त्या पितुरान पळोवन आसलो गे पिक्चरांत पळया ते इस्रायल परसा वेता आसतना उज्याचो कामो फाटी येवन रावता, तांकां काळोख करता, इस्रायल परजे उसवाड करून दिता. कशें देव आपल्या परचेक राखोवन आसा, कशें देव आपल्या परचेचे सत्रायन सांबाळून आसा. ताणें क्षीण उसारले, कित्याक मोरोक हाडले म्हणलें, देवाकी गुणगुणलीत, मोइशेकी गुणगुणलीत. जाल्यार देव आनी मोइशे पण देवी त्या विशयान चिंतिना, मोइशेकी त्या विशयान चिंतिना. जाल्यार परतून दर्यांतल्यान वाटकन दिवन देवान सांगूना तुमी म्हाका पुरपुरले, म्हज्या सेवक मोइशेकी पुरपुरले, तुमी हांगाच रावा. ना, देव पळया तांचे खंयचेच गुणगुणे आयकना. देव
उदकांतल्यान रस्तो करून दिता आनी फारावेच्या सैन्याक इस्रायल परस दिसनासतना काळो करून दवरता. पळय देव मनशाचो कितलो मोग करता. म्हज्या मोगाचे न्हू ही घडी आयज सोमाराचे दिसा आमी चिंत्या सगळो आमी चलयता गे. फर्स्ट पॉयंट सगळो आमच्या जाणवायन कितें म्हणून जाता गे. सेकंड पॉयंट. थर्ड पॉयंट आमची हुशारकाय जावं फुडें आमचेच म्हणलें आमीच करता म्हणलें खंयची सुवात्यो देवाच्या मुखार काम करिना. हर एक दीस देवान दिवचो जावन आसा. त्या दीस साम चॅप्टर 121 म्हणटा की इस्रायलचो राखणो निदानाय जमेना. कित्याक म्हणल्यार इस्रायलचो देव म्हळ्यार आमचो सोमी सोडवंदार आमच्या खातीर राती निदाना दिसाक तो जमेना. आमकां 1 घंटो न्हीद सोडूंक जायना. हे सकाळी 20 मिनिट्स मागण्या पळयचे म्हाका कश्ट पडटा आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज उरल्या सगळ्यां ते आमी ध्यान मौन आमी दिवन आसा. हर सकाळी देवाचे उतार आमच्या जिबेर आसूं दी. हर सकाळी देवाचे उतार आमच्या कुडीच्या विश्वांनी काम करूं दी. हर सकाळी त्या उतरा प्रमाणे दीस तुमचो चलोवन व्हरूं दी. कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस सांगा उठल्या क्षण सोम्या आयचो दीस म्हजो तूं चलोवन व्हर. ह्या सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. लास्ट विकांत आमी घाल्ले प्रॉमिस. ह्या सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. संवसारी मोगाचो न्हय पयशाचो मोगाचो न्हय ते ऑटोमॅटिकली येता म्हज्या मोगाचेर भिवची गरज ना. खंयची इमोशनली अटॅचमेंट मोगाचो न्हय वॉट्सअप असो इंटरनेट असो न्हय तुज्या मोगाचो न्हय की रात दीस मॅसेज चाट करच्या मोगाचो न्हय म्हणजे तुज्या मोगाचो सासणीक मोगाचो आज जेजूच्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. आज हर एक दिसा मागूंक जाय. परतून ह्या म्हज्या मोगाचेर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 20 एकडे बरें वाचचे आमी. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळतले. म्हजे उपादेश पाळतले. परतून म्हणा तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळतले. परतून म्हणा तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजो उपादेश तुम्ही पाळतल्यात. मुखार तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. तवळ हांव बापा लागीं मागतालो तो तुमकां एक मजतदार तो दितलो. तुमकां मजतदार दितलो. हर एक दिसा म्हणूंक जाय सोम्या आज आमकां मजतदाराक धाड आमच्या जिपितान. त्या खातीर एक्सोडस 23:20 म्हणटा की हांव तुमकां तुमच्या मुखल्यान दुतांक धरता. हांगा जेजू म्हणटा पळय. परतून म्हाका वाची आमी. आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ आनी रावतलो. तो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. हांव म्हज्या पवित्र आत्म्याक तुमच्या भितर धाडटा तुमच्या थंय धाडटलो. पळय परतून 14:15 परतून वाचचे आमी. तुम्ही म्हजो मोग करतात तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपदेश आनी पाळतले. म्हजे उपदेश तुम्ही पाळशात जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं तवळ हांव मागतलो. बापा लागीं मागतालो तो तुमकां एक मजतदार तो दितलो. तवळ तुमकां मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ तो रावतलो. मजतदार तुमच्या सवे सदांकाळ आसा. तो पवित्र जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण सताक पावयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा आमी मागूंक जाय. ह्या सकाळच्या वेळा सोम्या तुजो मजतदार आत्मा पवित्र आत्मा म्हजेर पाटय. तो पवित्र आत्मा सदांकाळ तुमच्या थंय जियेता आनी तो तुमकां शिकयता. पुता थंय वचनाका. पुता हांगा सांपडा नाका. पुता हांव तुका वाट दाखयता. हे म्हजें सांगाता. पळया सुसान्ना व्हडा कश्टाक सांपडल्या वेळा तिणें देवाक हाक बोब मारली. तेन्ना देवान दानियल म्हणल्यार भुरग्याच्या भितरला पवित्र जागयलें आनी न्हीद करून दिली. आनी सुसानाक मरणाची शिक्षा फावो जाली. ते शिक्षेत देवान त्या पवित्र आत्म्या उदेशी सुसानाक बाचावी लाभयली. आनी कोणें तिचेर मान्य मांडली म्हळ्यार तिका मरणाची शिक्षाक कोणें सांगून योग्य केल्ले ती मनशाक जिवीशी मारशे जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत देवाचे उतर म्हणटा की तुमच्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच वस्त ह्या हप्त्यान सफळ जावची ना. ह्या हप्त्यांत सफळ जावची ना. ह्या हप्त्यान सफळ जावची ना. ह्या हप्त्यान सफळ जावची ना. जावची ना. कित्याक देव तुमच्या संगत आसा. हो बरोसो अनुभव करा. हे सकत अनुभव करा. बरवशचे उतार तुमच्या जिबेर आसूं दी. बरवशचे भावार्थाचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर खंयची सकत जावन दी. कोणी कितें करूं दी. आडपाय दिवं दी. कामांतून काडटा म्हणून दी. रिणार घालून चिंतू दी. लॉस घालून चिंतू दी. तुमकां बुडोवंक चिंतू दी. तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली
खंयचीच वस्तू ह्या हप्त्याने ह्या म्हयन्याने फॉर एवर सफळ जावची ना. कित्याक तो पवित्र आत्म्याचे उतार आयकया, ताचो ताळो आयकया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 तुम्ही देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमच्या भितर वस्तिकान आसा. पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकया. संवसारी वस्तूचो, संवसारी आत्म्याचो ताळो आयकून आमी देदोस्पर जालां, कांगाल जालां, कश्टाक सांपडल्या, वायटाच्या बुलोवण्याक सांपडल्या आनी पातकांत आमी पडल्या. त्या खातीर तो मजतदार अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, मागया वेळार दोळे धांपया, मागया मजतदार पवित्र आत्म्या मुशे देवने आयज दीस मात्र न्ही, सगळो हप्तो चलोवंक बापा तुज्या आत्म्याची म्हाका गरज आसा. आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तोंडीर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या, पिडेन वळवळतल्या, असमाधानी हिरारान आसल्या, आज ह्या हप्त्यान पयल्या फावटी कामाक जॉयन जातल्यांक, पैणारी जावन वेतल्यांक, विजाचे समस्या आसल्यांक, खंयचे कार्य हाताक घाल्ल्यांक, कोणाची एग्जामी आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, खंयचे चॅकअपाक वेता जांफ्रो. जेजू ह्या जणेकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, सगळ्या वायटांत निवा. सगळ्या तुजी गुणजोची सकत आनी तोच पवित्र आत्मो जणेकल्यांची गायड करून दी, लीड करून दी. सर्गीच्या पवित्र आत्म्या अस्कत असल्या सगळ्या भाव भयणीचे देवने मोगाळा बापा तुझ्या आत्म्यान आमच्या जणेकल्या भाव भयणांक भर. ह्या सुवातेर विस्वासान आशेन मागतल्या जणेकल्याची काळज सामाना उजवाडाय. तांकां धैर्य दी, बोळ दी, गटाय दी. सगळं वायट तो निवार, सगळ्यो मोकल्यो वाट्यो आशिर्वादी जावं दी, फळादी जावं दी. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्या उदेशी सर्गीच्या बापाक अर्घ दिवचो, वाकणचो, स्तुती करचो दीस तुमचो जावं दी. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी देवाक अर्घ दिवया परत आनी परत. तुमकां ह्याच ब्रेस्तारा परतून म्हणटा की हांव ह्याच ब्रेस्तारा सांजे 6:30 वरां थाव 9 वरां म्हणचे मोटिवी रिट्रीट आसा. रिट्रीट कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश. जायतो लोक गेले त्या ब्रेस्तारा येयलो, सगळे हॉल भरोन आसले. म्हज्या मोगाचे न्हू, कितें बावणे टेस्टमनी गेले त्या ब्रेस्तार येवन स्टेजीर ताणें दिल्ली. म्हज्या मोगाचे ह्या ब्रेस्तारा येया आनी समेची सकत आनी पदवी अनुभव करा. कितें विशेष मागणी विधी आसतली आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. तशेंच म्हणजे शुक्रारा, शनवारा, आयतारा 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. रिट्रीट खातीर म्हाका जायते बावडे नांवां दिलां, तांची फळां दी रिट्रीट जावं दी. आनी निरंतर हे माग्या म्हज्या मोगाचें एकामेका खातीर हर एका दिसा बरोवशें उतार तुमच्या काळजांत, तुमच्या मोतींत रोंबल्ले आसूं दी. तोच जेजू आयच्या दिसा मात्र न्ही, सगळो हप्तो तुमकां वाट दाखयतलो. आशिर्वादाचो दीस तुमचो जणेकलांचो फावो जावं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया, तर जेजूक अर्घ दिवया. हांव वायलेट कोडयाळतावन उलयतां. म्हज्या न्हवऱ्याक कठीण फाट दुख आशिल्ली. तो डायलिसीस पेशंट जावन आसा. तकलेंतावन पांय पोंदा म्हणसर ताका कठीण पडापड आशिल्ली आनी हांवें देवाचें उतार रिपीट केलें. सकाळीं उठतना ताजी दूख पुरो मायक जाल्ली. दुसरें, म्हाका इन्शुर अर्द्या वर्साक मात्र मेळनाशिल्लो. हांवें परतून देवा कडेन मागलें आनी सगळ्या वर्साक म्हाका इन्शुर फावो जालें. तिसऱ्यान, म्हाका एलर्जी आशिल्ली, मुस्तो डस्ट एलर्जी. सगळ्या आंगाक गरज पडटली, तेंय गूण जालां. आनी म्हज्या पुताक बरें खावंक फावो जालां. ह्या सर उपकाराक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचे मिसांव सगळ्या संवसारार प्रसार जावं दी आनी सगळ्या संवसाराक एका निजा देवा वळखुच्या परी जावं करून दी म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हजे 2 टेस्टामेनी दिवंक हांव आशयतां. पयल्यान पयलें देवाक हांव म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजें पयलें टेस्टामेनी जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाच्या घरा खातीर. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन विनंती केलें, ताणें देवाचें उतार म्हाका धाडलें आनी हांवें आनी म्हज्या फ्रेंडान रिपीट केलें. देवान म्हज्या आनी म्हज्या फ्रेंडाचें मागणें आयकलें. देवाक जावं अर्गां आनी वगळाप. आनी म्हजें दुसरें टेस्टामनी जावन आसा म्हज्या पुताक मागोवंक हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन विनंती केलें. तशें ताणें म्हाका देवाचें उतार धाडलें.
हांवें आनी म्हज्या पुतान तें रिपीट केलें. फस्ट पेजीन तो सेकंड क्लास पास जाला. देवाक जावं अर्गां आनी ओगलाप. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. थँक्यू जेजूस. मागता तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक, तशेंच ताच्या कुटुंबाक देवाचे दराळ आशिर्वाद मागता. तशेंच आमच्या मागण्यांनी आमी सदांच मागणे उडास काडटा. हालेलुया. थँक्यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. हांव ब्रिजिटा फर्नांडीस अंकोलाथावन म्हज्या घोवाच्या ट्रान्सफरा पासत आमी पिटिशन घायिल्लें आनी तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सगळीं रिपीट करनासलें हांव एक अजापा परी लागशिल्ल्या स्कुलान ताका ट्रान्सफर मेळ्ळें. तो आज जॉयन जाला. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. तशेंच मुखार त्या स्कुलान ताका जायते बरेपण जावं. ताच्या सेवेंत कसलीच अडखळी नासता. देव ताका सांबाळूं म्हूण मागता हांव. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हूण मागता हांव. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. अडोर यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. हांव आयवान मँगलोर आतां बॅरेन आसा. म्हज्यो 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आमी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक म्हाका बऱ्यान गांवांक वचून फाटीं येवंक आनी म्हज्या पुताक काम मेळोवंक आनी म्हज्या धुवेक परिक्षेंत बरे मार्क्स फावो जावंक आमी पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें आनी आमी तें सदांच रिपीट करन आशिल्ल्यान आनी आतां हांव बऱ्यान सुरक्षीत तरान गांवांक वचून फाटीं बॅरेनाक पावलां. तशेंच म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जालां आनी म्हज्या धुवेक ताच्या परिक्षेंत बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो केल्यात आनी मुखारी ताच्या परिक्षेंत आनी प्रोजेक्टांत बरे मार्क्स फावो जातले म्हूण फातयेतां. हे सर उपकार फावो करून दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं दी म्हणून मागतां. थँक्यू जेजस. हालेलुया. हालेलुया.